भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आज आमी होली फॅमिली पवित्र कुटुंब नजरेताचे पवित्र कुटुंबाचे फेस्त आमी आचरण करता. होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ. वय हे कुटुंब पवित्र कुटुंब जावन आसा कित्याक त्या कुटुंबांत जेजू आसलो. पूण आयचो वांजेल आमकां सांगता लुकाचो वांजेल अध्याय 2 वळ 40 50 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 2 वर्स 41 to 52. जेजू भुरगो देवळांत. वय आमकां सगळ्यांक कळीत आसा 12 वर्सांच्या प्रायर भुरगो जेजू देवळांत मिसिंग म्हणून तो सांबून वता. तो खंय आसा म्हणून कळीत ना. ताचे आवय बापाय ताका सोदना करतात. खंडी जावन ह्या सोदनेर उत्तीम तरान आमच्या कुटुंबाक एक लिसांव आसा मोगाच्या भवन आनी भयणीनो. जेन्ना मोरी आनी जुजे लगभग 1 दिसाची पाय वाट करन ती पाटी जेरुसलेमांत हांवन नजरेक येताली. येता आसतना मदें तांकां कळीत जालें की भुरगो आमचे सांगाता ना म्हणून. जावंक पुरो स्त्रियेच्या पंगडांत मोरी आसली आनी दादल्याच्या पंगडांत जुजे आसलो. जुजे चिंतलो मोरयेन पुता जेजूक सांगात दिला म्हणून. मोरी चिंताली चेडो भुरगो जाल्ल्यांत तो जुजे सांगाता आसा म्हणून. पूण 1 दिसाच्या पयण्या उपरांत तांकां कळीत आसता की भुरगो तांचे सांगाता ना म्हणून. तेन्ना लुकाचो वांजेल सांगता 3 दिसाची पाय वाट काडून ती पाटी जेरुसलेमाक वतात. कित्याक 3 दीस म्हळ्यार सोदनार सगळ्यां कडेन विसारन वेता आसतना जावंक पुरो कितलीं गबारल्या जावंक पुरो बापाय आनी आवय भुरगो ना म्हणून. वय लुकाचो वांजेल म्हणटा देवळांत तो तांकां दिश्टीक पडटा. पूण भुरगो जेजू खंडीत जावनी
देवाळान मिस्सिंग नातुरलो, तो सुकून गेल्लो न्ही. बगार लुकासो वांजेल म्हणटा अध्याय 2 वळ 3:3 परबेच्या दिसा काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. पळया, भुरगो जेजू जेरुसलेमांत रावलो. कित्याक ताका कळीत आसलें म्हजें काम बापाचें काम म्हणून, त्या देखून तो देवळांत रावलो. पूण जेन्ना तो आवय बापायक मेळटा तेन्ना लुकासो वांजेल 11 म्हणटा तो देवाक आनी मनशाक मानवन जावन जाणवयन आनी प्रायेन तो वाडलो. तो आपल्या आवय बापायक काल जावन जियेलो म्हूण तो सांगता. लुकासो वांजेल अध्याय 2 वळ 20:50 म्हणटा उपरांत जेजू तांचे सांगता नजरेताक पाटी आयलो, तांकां तो काल जावन जियेलो. देवाक आनी मनशाक मानवन जावन जाणवयन आनी प्रायेन तो वाडलो. वैमुगाच्या भावांनो, खंडी जावन तो काल जावन जियेलो. कालतेपण सांतीपणाची वाट, कालतेपण सांतीपणाची वाट जावन आसा. मोगाच्या भावांनो बिनो, जेन्ना आमचें कुटुंब कालतें जावन आसा तें वर्तें जाता. कालत्यांक देवान वर्तो केलो म्हणून मोरी आमची माय सांगता. खंडी जावन त्या कुटुंबांत कालतेपण पळोवंक मेळटा. पयल्यान पयलीं आमी पळोवया कुटुंबांत कालतेपण. मोरी, जुजे आनी जेजू. मोरी आनी जुजे एकामेकाक दुर्सानांत जेजू नातिल्ल्या वेळार, जेजू तांच्या पंगडा नातिल्ल्या वेळार बगार एकामेकाचा हात धरून ते पाटी वेतात, सोदण्यार वेतात. तें आसा कालतेपण. दुसरें जावन आसा मोगाच्या भावांनी मिळनो, जेजूक हर एक वर्सा ते देवाळाक आपूण हाडनेतले देवाची वळख दिवंक. त्या देखून किर्तान 120:7 म्हणटा वळ 3 भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ तुजें दान. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ तुजें दान. वय आमी आमच्या भुरग्यांक देवाची वळख दिवचे. मोगाच्या भावांनो, आमचें कुटुंब पवित्र जायचें जाल्यार जेन्ना आमच्या कुटुंबान आमी भुरग्यांक आमचे देवाची वळख दिता, जावं पुरो सकाळी आनी सांजेच्या मागण्या वेळार, सदां मिसाक या आयताराच्या मिसाक वेळल्या वेळार, इस्कॉलांत आयताराच्या दिसा कॅटेकिझम या दोतोरनाच्या क्लासीन आमी तांकां भाग घेवंक घेतना आसतना, जावं पुरो रेतेर या विशेश तरान कुमसारांच्या सक्रामेंतांत तांकां उत्तेजन दिल्ल्या वेळार खंडी जावनी देवाचें उतर सुफळ जाता. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ तुजें दान. पळय मोगाच्या भावांनो बिनो, पयलें जावन आसा कालतेपणाची वाट. जेजू जुजेक आनी मोरयेक कालतो जालो. दुसरें जावन आसा भगवंतपणाची वाट, ते मागण्याद्वारे. आनी तिसरें जावन आसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणो, निर्गमन 2 नेमाचें पुस्तक अध्याय 6 वळ 7 आनी 8 अशें म्हणटा. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 6 and 7. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजांत गाजोवन दवरू. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना, तूं वाटेर चलोवन आसतना, तूं न्हिदतना, तूं उठतना ती तांकां सांग. कसलें तें तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. कसलें ती उतरां. वय देव मैजेक सांगता आनी मैजे आपल्या लोकांक सांगता. कसलें ती उतरां ती जावन आसात. कशें आमी इजिप्तांत कश्ट नासल्ल्या, कशें मैजेन देवाच्या मुखांतर आमकां फारावेच्या रायातावन आमकां भायर हाडलें. 40 वर्सां अरण्यांत देवान आमकां खावंक आनी पियोंक दिलें आनी ताणें राखलें. आनी आतां आमकां बसयल्ले गांव ताणें फरमायला. मोव आनी दूद आनी मोवळच्या देशाक आमकां ताणें हाडलां. हें देवान केल्लें महिमा तांकां परत परत सांग. पूण मोगाच्या भावांनो विनो, आज आमी आमच्या भुरग्यांक कितें परत परत सांगचें तें जावन आसात आमी जिवितांत काडिल्ले कश्ट. सबार पोटी आमच्या भुरग्यांक आमी कितें करता तें सांगिना. परगांवांत आमी गळतां जावंक पुरो मोगाच्या भावांनो बिनो,
आमच्या भुरग्यांक तें कळीत आसना जावंक पुरो. तुज्या भुरग्यांक तुवें काडिल्ले कश्ट सांग. हांव सावदी गेल्लो 12 वर्सां पयलें 2000 लगभग 13 इसवेंत. पळय मोगाच्या भावान विनो पयले पटी रेतीर दिवंक थंय गेल्ल्या वेळार हांव केदाळे चिंतलो गाल्फ म्हळ्यार पयशे रुकार तावन पडटात म्हणून, इजी मेळटात म्हणून. पूण हांव थंय गेल्ल्या वेळार म्हाका कळीत जालें आमचे तरणाटे, आमची कुटुंबां त्या परगांवाक वचून कसले कश्ट काडटात म्हणून. असल्या वताक, कठीण मारच्या वताक ताणें दिसाक काम करूंक जाय. आनी युवाच्या वेळार मोगाच्या भावान त्या युवांत, कटकुट्या युवांत कसले कश्ट सबार युवाक म्हाजेडे सांगून रडोन आसले. आनी तांचें जिवीत पळोवन म्हाका रडणें आयल्या. कित्याक म्हळ्यार गांवांत आमकां एक पितूर आसा, परगांवांत पयशे इजिली मेळटात म्हणून. पूण ना, कश्ट काडल्यार मात्र मोगाच्या भावान मेळनो, गामवार आयल्यार मात्र परत परत तुज्या भुरग्यांक सांग तूं कशेलें कश्ट काडटाय म्हणून. तेन्ना आमचें कुटुंब पवित्र जाता. जावंक पुरो मरयेन आनी झुजेन आपल्या पुताक आपूण कितें कश्ट काडल्यात म्हणून सांगल्यात. जावंक पुरो झुजेन सांगलां, जावंक पुरो मरयेक हांवें साणीचें म्हूण चिंतिल्लें, ती गर्भेस्त आसली, हांव तिका सोडून येता म्हूण चिंतून आसलो. मरयेन सांगलां, जावंक पुरो हांव गाब्रिएल बडव्याक सांगलां हांव एक अहंकार स्त्री. वय तुका 9 म्हयन्याच्या बर्त गुरवार आसतना बेतलेमाक वचोन थंय हांवें काडिल्ले कश्ट. थंय तावन आमकां दुतान आज बडव्यान आमकां इजिप्ताक वच म्हणे आनी इजिप्तांत परत्यान नजरेताक ये म्हणे. आमी त्या पांय वाटेन काडिल्ले कश्ट आमकां मात्र कळीत आसात. ते खंडीत जावन जेजू कडेन ताणें सांगल्यान जावंक पुरो. त्या देखून कुर्सर तावने मोगाच्या भावान बिळनो आपल्या आवयचो ताणें उडास जाणू ना. कुर्सर तावने आपल्या आवयक तो जुकतो जागो दिता. तर आज आमचें कुटुंब, भुरगीं, आवय बापय, मलगाडी, तरणाटी सांगाता आमचें कुटुंब पवित्र करया मोगाच्या भावान विनो. ताच्या खातीर खंडीत जावन त्याच जेजू लागीं आमी मागया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजें पासपोर्ट रिन्यूवल जावचे खातीर हांव मागून आसलें. हाच्या पयलें 2 फावटी हांवें ट्राय केल्लें, तरी दोनी फावटी तें रिजेक्ट जाल्लें. त्या देखून हांव जायते खंती नासली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलो आनी तांचे लगचे देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांवें रिपीट करून मागूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पासपोर्ट म्हज्या हातांत मेळ्ळा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक बहीण देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक एक कडेन काम मेळ्ळेलें, तरी ताका जॉयनिंग लेटर मेळूंक नासलें. त्या वेळार आमी जायते खंती नासलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन भरून घालून तांचे लगचे देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें केलें. आनी आमी पिटिशन दिल्ल्या एकाच हप्त्या भितर म्हज्या पुताचें जॉयनिंग लेटर हातांत मेळ्ळें. आतां तो बऱ्या तरेन काम करना आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 3 वर्स 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारतां आनी आपल्या पवित्र पर्वता थावन तो म्हाका जाप दिता. आतां आमी कीर्तन 18 वळ 1 तावन 6, साम 18 वर्स 1 to 6. ताच्या उपरांत आतां आमी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 18, 1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटें, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवड म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत धांवन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हाका फॅमिली विजा मेळूंक जाय म्हूण हांव जायते ट्राय करनासलें आनी मागून आसलें. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लगचे देवाचें उतर काण घेवन सदांच हांवें रिपीट करून मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका फॅमिली विजा आतां फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 26 वर्स 4. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक सर्वेस्पर एक सस्तीक खडाप. एक बहीण तिच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या हाताक आनी पांयाक मोय येतलें आनी जायते दूख आसलें. जायतीं वखदां आमी केलीं आनी डॉक्टराक कन्सल्ट केल्यार कितें प्रॉब्लेम म्हूण आमकां कळीत जालें ना आनी तें दूख उणें जावंक ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लगचे देवाचें उतर काण घेतलें आनी सदांच रिपीट करून हांवें मागणें केलें. देवाच्या कृपेन तें सगळें दूख आतां पयस जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हाका एक बरी सैरीक मेळचे खातीर हांव मागून आसली. देवाचें देन आतां बरी सैरीक म्हाका मेळ्ळा देखून हांव म्हज्या काळजांत थावन देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या मम्मीच्या पोटांत जायती दूख आसतली. हांवें त्या वेळार डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून मागूंक सांगलें आनी तांचे लगचे देवाची उतरां काण घेवन हांवें रिपीट करून मागलें. देवान म्हज्या मम्मीच्या पोटांत आसतले सगळे दूख गूण केलें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 25 वर्स 1. सर्वेस्परा तूं म्हजो देव, हांव तुका वाखणटां, हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतां, कित्याक तुजी विचित्र कृत्यां तुवें केल्याय. पुर्विल्ल्या काळार तुवें केल्ल्यो येवजण्यो विश्वासान आनी थिरासणेन तुवें सिद्ध केल्याय. मगळा जेजू, तुवें कुटुंबान जल्मालोय, कुटुंबान वाडलोय, कुटुंबान व्हड जालोय. खंडीत जावनी कुटुंबाचे कश्ट कितें म्हणून तुका कळीत आसा मगळा जेजू. ह्या पवित्र कुटुंबाच्या फेस्ता वेळार तुज्या आवय बापायक तुवें सांगात दिलोय जावंक पुरो घरचें काम करूंक, बापायचें सुतारेचें काम करूंक, आवयक कुजनांत ह्या हेर कामांत तुवें सांगात दिलो जावंक पुरो. तुज्या इश्ट मंत्र जांग आतां तूं केळो न्हू, सांजेच्या घरा आयला जावंक पुरो. पळय मुगाच्या भावान न्हू, असलें कुटुंबांत तूं वाडलोय. त्या कुटुंबांत कश्ट संकश्ट आसले, वादळां उपजाल्लीं, लारां आसलीं वय. पूण जाल्यार जेजू तुवें ह्या सकड कश्टा संकश्टांत वादा वाडारांत तुवें तांकां सांगात दिलोय.
तशेंच आज आमच्या कुटुंबात येवन राव. जेजू आनी मोरये सांगता तूं ये. कशें तूं काना शहरांत मोरये आसली थंय, तशेंच आमच्या कुटुंबात ये. आमच्या कुटुंबात कितें उणें पडल्यार तें भरती कर मुगळा जेजू. आमचें कुटुंब संतोषाचें, माया मोगाचें, नंदनाचें कुटुंब जावं दी मुगळा जेजू. तशेंच आमच्या कुटुंबात आसले पिडा शिडा तूं गुण कर. आमच्या कुटुंबात आयिल्ले कसले संकश्ट तूं पयस कर. आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी दी. शिकोवंक मोतीचे उजवाड दी. तशेंच भुरग्यांक आपल्या आवय बापायनी जेजूच्या वाट्यान चलोवंक जाय आसली कृपा तांकां आवय बापायक दी. तशेंच आमच्या घरांत आसली मालगाडी जावन आसात, मोतयां जावन आसात. सिराक असो बूक म्हणटा आमच्या घरांत आसली मालगाडी मोती जावन आसात. तांकां आमी मोगान पळोवंक, तांकां आमी बरो तांकांच म्हणलो गौरव दिवन चलोवंक जाय आसली कृपा आमकां दी म्हणून आमी मागता. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो. आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. फाटल्या वर्सा करगां दिवया, नव्या वर्साचे आशिर्वाद मागया. ह्या वर्साच्या 11च्या दिसा म्हणजे डिसेंबराच्या 31 तारखेर सांत आंतोनीचे पुनशेत केरेकट्टे मांडून हाडटा रेतीर. ह्या वर्सा देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन नव्या वर्साच्या सुवाळ्याचेर जेजूची विसणार आशिर्वादां जडसो एक वर्तो अवकाश. सकाळीच्या 9:30 वरांथावन दनपाराच्या 12:30 पर्यंत ही रितीर मांडून हाडल्या. आर्गां वाखाणी, मिसाचें बलिदान, नवेन आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन ह्या सुवातेर आसतलें. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर हजर आसा. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सम्याची विसणार आशिर्वादां जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान ताच्या जिवितांत केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो घर आनी जागो बऱ्या मालाक सेल जावन वचूंक आनी म्हजें रीण फारीक जावंक हांव देवा लागीं सदांच मागून आसलें. सकाळीं दनपारां सांजेर ऑनलायन येवच्या मागण्यांत हांव कळनासतना भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून देवा लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजो घर जागो बऱ्या मोलाक सेल जावन गेलो. मात्रणे म्हजें सगळें रीण फारीक जालें. तशेंच म्हजी मम्मी वयरतावन सकला पडून ताजे पांय ट्विस्ट जाल्ले आनी ताका डॉक्टर लागीं व्हरून ट्रिटमेंट केल्यारय ताच्या पांयांचें दूख उणें जावंक नासलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचें लक्षांत देवाची उतरां काडून घेवन सदांच तिच्या खातीर हांवें रिपीट करून मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तिच्या पांयांचें दूख आतां कंप्लिटली देवान बरें केलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भाव आपल्या भयणीच्या आनी आवयच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा तांची भलायकी जायती पाड जाल्ली आनी डॉक्टरा लागीं तांकां व्हेलें आनी डॉक्टरान तांचें टेस्ट केलें आनी बायोप्सी रिपोर्ट काडी जाय म्हूण सांगलें. आनी तांचे रिपोर्ट येवच्या पयलीं आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलो आनी तांचे लागचे मागणेचो आधार आमी सोदलो. आमी देवाची उतरां काडून घेतलीं आनी निरंतर रिपीट करून तांचे खातीर हांवें मागूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तांचो रिपोर्ट पळयत आसतना कसलेच मेजर प्रॉब्लेम नासतना तांचो रिपोर्ट बऱ्या तरेन आयलो. आतां तांची भलायकी बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत शिकतालो आनी ताच्या शिकपान ताका सक्सेस मेळचे खातीर आनी तो बऱ्या मार्क्सान पास जावचे खातीर हांव सदांच निरंतरी जेजू लागीं मागून आसतली. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां काडून घेवन सदांच विश्वासान रिपीट करून जेजू लागीं हांव मागून आसतली. आनी तशेंच म्हज्या पुताक एक बऱ्या इंजिनियरींग कॉलेजांत सीट मेळचे खातीर हांव मागून आसतली. देवान म्हज्या मागण्याक कान दिलें आनी म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सान पास जालो. मात्र न्हय ताका जाय आशिल्ल्या इंजिनियरींग कॉलेजींच ताका सीट मेळ्ळी देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 4 वर्स 8. शांतीन हांव आड पडटां आनी म्हाका न्हीद पडटा कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विशय घेवंक दितलोय. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव बिझनेस एडमिनिस्ट्रेटान मास्टर्स करनासलो आनी त्या वेळार सकाळीं दनपारां आनी सांजेर ऑनलायन येवच्या मागण्यांत भाग घेवन हांव कळनासतना म्हाका बरे मार्क्स मेळचे खातीर मागून आसलो. तशेंच म्हजें स्टडी हांव बऱ्या तरेन करनासलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां रिजल्ट आयले आनी हांव बऱ्या मार्क्सान पास जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 23 वर्स 6. सगळे म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो.
पुन्हा थावन सीमा म्हणली एक भयण ताचो घोव प्रकाशाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक कठीण ताप आसलो आनी ताप कितें केल्यारय उणें जायनासलो. आमी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी डॉक्टरान टेस्ट करून ताच्या रक्तांत ग्लुकोज चड आसा म्हूण आमकां सांगलें. त्या वेळार हांवें देवाचेर विश्वास दवरलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां घालून तांचे लागचें देवाचें उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून म्हज्या घोवा खातीर हांव मागून आसली. थोड्याच दिसा उपरांत हांवें परत्यान म्हज्या घोवाचें टेस्ट केलें आनी ताचे सगळे टेस्ट नॉर्मल आयले. मात्र न्ही बेगीचे बेगी म्हजो घोव बरो जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 20. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासंतलो ताणें निवारलो.